गाण्यारे उदक हाडून सुकूर रस्त्यार हाडून सोडटना टँकर चालक महासाद दफादार हांकां पर्वरी पुलिसांनी शेनवारा अटक केला। ह्या संदर्भात थळाव्या पंचान पर्वरी पुलिशेक कळीत केल्ले। उपरांत पर्वरी पुलिसांनी कॉल ट्रेस करून घडणूक थळार वचून टँकर चालकाक ताब्यात घेतलो। हो चालक मूळ पश्चिम बंगालचो। ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास चालू आसा। पर्वरी पुलिसांक थळाव्या पंच वांगड्याचो एक फोन आयिल्लो। तातूंतल्यान तांकां अशें कळ्ळें की एक उदकाचो टँकर GA03 W0932 एक उदकाचो टँकर पर्वरी हांगासर सांड उदक काडटा अशी म्हायती दिली। त्या प्रमाणे पर्वरी पुलीस थळाव्या जाग्याचेर पावले आनी तांच्यांनी जो टँकराचो ड्रायव्हर आसा ताका आपल्या ताब्यांत घेतले आनी ताचेर पुरेपूर अशी फायन दिवन ताचेर कारवाई करतले अशें सांगलें। हो जो टँकराचो ड्रायव्हर आसा ताचें नांव महासाद दफादार व 32 वर्सांचो रावपी पर्वरी हांगासर आनी मुळात व बंगालचो पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर हाडलो। गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर।